म्हाका जेन्ना व्हडली चॅलेंज जाली, जेन्ना हांव ट्युरिजम मंत्री जालो, म्हाका एकच मायकल लोबोची म्हाका याद येता केन्नाय. ताणें म्हाका कितें सांगलें, बाबू म्हणपाल तूं एक काम कर. तें कितें? तो म्हणपाल बिचार म्हणपालो टॉयलेट कर बिचार. वर्ल्ड टायप टॉयलेट सारके वर्ल्ड फॅसिलिटीचे टॉयलेट, बाथरूम, लॉकर सिस्टम हें म्हणपालो बिचार कर. हांवें तें पयलें काम केलें न्ही. आनी दुसरें म्हाजें काम आसलेलें बीच क्लीन दवरपाचें. लोक समज येवपा जालो तशें. मागीर लोक म्हणपाक बाबा तुवें बिचीच गड्डले दुसरे कडेन कर म्हूण कितें आहा तें. पूण हे मायकलाचे टॉयलेट सगळे बिचीर कर कर म्हणटालो तो 1 कोटीचो टॉयलेट खंय येयलो मागीर तो? ना तो म्हाज्या तोंडान भायर सरलें तें. तो 1 कोटीचो न्ही जाला. हे पेडण्या भितर, पेडण्या मार्केटा भितर म्हाका 2-4 जाणां येवन म्हणपाक बाबू हांगा मार्केटान टॉयलेट ना. हां. तो आमी ऑन द स्पॉट ट्युरिजमांतल्यान हांवें टॉयलेट केलो थंय. पूण 1 कोटीचो आसलो तो? ते हेजे कोण बेश्टो 1 कोटी म्हणलो 1 कोटी जाता. तेजे गव्हर्मेंट ना, इन्क्वायरी ऑफिसर ना, काय भरल्यात आनी बसल्यात तशे. हे हायलायट कोणें केलें तर 1 अरे कोटी? बाबा हे तोंडान आयलें तें तुमची मिडिया रोखडीच हायलायट करता, कळ्ळें तुका. पण तेजे भितर म्हणलें आमी ना म्हणलें टॉयलेटूय तो पडतो आहा तसो ट्युरिजम येलो मागीर. कारण कदंबा बस स्टँड जाल्या उपरांत थंय टॉयलेटां जालीं सगळीं. हां. कळ्ळें तुका. तें जालें. आमकां खंय ना म्हणटा पळय तें करपाक म्हाका एक उमेद आसता आनी तें करून जावपाकूच जाय.